येतोय पुरा लोकांक वय प्रभू. वय प्रभूजी. हांव आम एक थोडशे मंगलाचरण करया. ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नारायणं नमस्कृत्यं नरं चैव नरोत्तमं देवी सरस्वतीं व्यासं ततो जायमुदीरये। नष्टप्रायेषु अभद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भगवती उत्तमा श्लोके भक्तिर्भवति नैष्ठकी। कृष्णाय वासुदेवाय देवकी नंदनाय च नंदगोपकुमाराय गोविन्दाय नमो नमः। नमो पंकजनाभाय नमो पंकजमालिने नमो पंकजनेत्राय नमोस्ते पंकजांग्रये। श्रीगुरवे गौरचन्द्राय राधिकाय तदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः। हरे कृष्ण। हांव म्हगेलें एक प्रेजेंटेशन शेअर करता। तुम्ही सांग येता की ते तुमकां दिसता म्हणून. हरे कृष्ण। दिसताच प्रभूजी. जाय सो आयचे विषय जशी आम्ही डिस्कस केले ताजे फुडें हांव एक रिकॅप जे आसा पयरी म्हणजे अमल सीता माताजी म्हाका दिसता तांणी भारी चंद जे आसा लॉंगिंग फुलफिल्ड टॉपिक जे आसा ते प्रेजेंट केल्ले. जस्ट एक कोणे एखाद वेळेस त्या दिवस अटेंड केलो ना जाल्यार एक रिकॅप आयकल्यार वी विल नो द कंटिन्युएशन प्रॉपरली. तर प्रसंग अशें आसा की म्हळ्यार जे असुर लोक आसा बली महाराज जे आसा तांणी तांगेल जे स्वर्ग लोकाचेर आक्रमण करून देवी देवता जे आसाची तांणी थंयच्यान तांगेल जे गुरु आसा तांणी सांगिल प्रमाणे स्वर्गलोक सोड न्हू विंगविंगड रूपान किंवा अदृश्य रूपान तू तांणी थंयच्यान धांवन वताची. कित्याक की म्हळ्यार त्या वेळार युद्ध करचे तांगेल बरशी ते शक्य ना आशिल्ले आणि तांतू पराजय तांगेल निश्चित आशिल्लो. तर तांणी थंयच्यान तशी गेले नंतर तांगेल आवय जी आसा अदिती तिका मस्त दुःख जाता आणि हे जे परत तिगेल जे चेडू आसाची तांणी पुरा स्वर्गलोकांत परत कशी येतले तांगेल ऐश्वर्य तांकां परत कशी मेळटले ताजे बद्दल ती मस्त विचार करता. आणि तितले वेळार कसं जात की म्हळ्यार मस्त दुःखांत आशिल्ले तेन्ना कश्यप मुनी तांगेल जे पती आसाची तांणी जे तपस्या करत उरताची तांणी परत आयिल तेन्ना तिगेल दुःख पळोवन तिका विचारताची 4-5 प्रश्न विचारता. पांचवे प्रश्न जे आसा ते तुगेल चेडू जे आसाची तांणी खुशाल आसाच की ना म्हणून विचारता. ते कडेरी ती जे कथन केले नंतर ती सांगता की म्हाका तुम्ही हांतुल्यान हे करका भायर काडका मदत करका कशी करचे कसं करचे तुम्ही म्हाका गाईड करका म्हणून आणि ती मस्त तांकां विनंती करता. कडेरी कश्यप मुनी अदितीक सांगता की पयोव्रत म्हणून कसले एक देवाल्यागी मागणी करची असली भौतिक उरो आध्यात्मिक उरो म्हणजे कृष्णा लागी नाल्यार विष्णू लागी ताजे खातीर आमी हे करता मागणी करता म्हणून
पयोव्रत करचे सांगता. ते 12 दिवसा व्रत केल्या नंतर विष्णू जे आसा चतुर्भुज रूपान तू थंय प्रकट जावन अदितीक सांगता की हांव तुगेले एक म्हळ्यार कश्यप मुनील जे कसं तपस्या आसा ताजी फल आणि तुगेल व्रत पालन केलेले चंद रितीन तर हांव तुगेले एक चल्म जावन तुगेल गर्भांतुल्यान प्रकट जावचे आसा. ते कोणाक तुवें हे सांगचे ना. आणि कडेरी तांणी एक चतुर्भुज रूप जे आसा ते सोड न्हू एक ब्राह्मण बालका रूप धारण करताची आमी पिक्चर हांगा पळयताची. आणि तशीच तांगेले उपनयन संस्कार जाले तेन्ना मस्त देवी देवता जी आसाची तांणी तांकां मस्त अशी भेट दिताची ऑस्पिशियस गिफ्ट्स दिताची पुरा. तर अशी तांगेल जे हे आसा म्हळ्यार एक अदितील जे मनाची इच्छा आशिल्ली की देवान कृष्णान विष्णून येवन देवी देवता जे आसाची तांकां परत स्वर्गान तू हाडचे खातीर मदत करता. सो ताजे जे अवतार जे तांणी घेवचे आशिल्ले ते तिगेली इच्छा जी आसा ती हांगा पूर्ण जाता. आणि ताजे नंतर मुखारी आईचे विषय जे आसा तांतू आमी पळयत की वामन देव जे आसाची तांणी बली महाराज जे आसा स्वर्गांतू तांगेल त्रिलोकांतू राज्य जे आसा प्रोटेक्ट करचे खातीर अश्वमेध यज्ञ करत उरताची. तर अशी ते अश्वमेध यज्ञ स्थलींतू वामन देव थंय येताची. आणि तेन्ना आयिल्ले तेन्ना तांगेल जे कसं तेज उरता तांगेल शरिराचे जे तेज आसा ब्रह्मतेज ताजेन पुरा थंय उपस्थित जे ऋषी मुनी आसाची आणि बाकी प्रजा म्हणा कोण तांकां मस्त म्हळ्यार आश्चर्य जाता की सूर्य प्रकट जाल्ल्या वारी म्हळ्यार एक तेज जे आसा वामन देवाल उरता. आणि कडेरी एक यज्ञाचे जे कोण म्हळ्यार यजमान आसा बली महाराज तांणी वर एक मस्त खुशी जाताची की एक ब्राह्मण अशी तेजस्वी ब्राह्मण यज्ञस्थलीन तू प्रकट जाल्या आयल्याची. आणि अश्वमेध यज्ञ ताजे पूर्ण म्हळ्यार पूर्ण जावच्याक अशी आमी आयकताच की उपस्थित ब्राह्मणांक तांगेले सम बरे करून आदर सत्कार करून तांकां प्रसन्न जावशी आमी दक्षिण दिवका. आणि तांणी खुशी जाले नंतर यज्ञ जे आसा ते चंद रितीन हे जाता म्हणून अशी सांगिल आसा. तर एक आमी जशी नेक्टर ऑफ इन्स्ट्रक्शनान तू आसा ददाती प्रतिगृह्णाती गृह्यम आख्याती पृच्छती भुंक्ते भोजयते चैव. एक कोणे घरान तू अतिथी आयल्यार तांगेले कशी सत्कार करचे तांकां कशी तांगेल बरशी हे करचे तांकां बरे स्मित हास्य दिवन तांणी वामन देवाल स्वागत करताची. तांगेल चरण जे आसा ताका धुवन ताजे जे कसं चरणामृत आसा ते तांणी माथ्यार ग्रहण करताची. कडेर तांकां आसन दिवन तांगेल कसं चौकशी करची आसा ते पळोवन तांकां विचारताची की आज तुमी आयिल्ले लेकान आमगेल यज्ञाचे जे अग्नी आसा ते बरे प्रज्वलित जाल्ले आसा. आणि तुमगेल मनांत कसले इच्छा असल्यार तुम्ही ते व्यक्त करका सांगका हांव कसं तुमकां दिवचें जाता. तुमकां जे कसं जावका तुम्ही मागचे हाडना आज म्हाका मस्त खुशी आसा म्हणून म्हणटाशी. तेन्ना वामन देव जे आसा तांणी वर एक जे आसा परत बली महाराजाल जे आसा तांगेल जे वंश आसा पुरा पूर्वज जे आसाची तांगेल वर एक मस्त उडगास काड न्हू तांकां म्हळ्यार हिरण्यकश्यपू हिरण्याक्ष हिरण्यकशिपू
कडेरी विरोचन प्रल्हाद महाराज हांगेल उडगास काडताची आणि तांगेल येवचे जे हांगा हेतू उरता की देवी देवतांक जे राज्य दिवचे युद्ध करचे ह्या क्षणारी म्हळ्यार शक्य नाशिल्ले कित्याक की म्हळ्यार भृगू डायनस्टी ताजे जे कोणे ऋषी मुनी आसाची तांगेल ब्राह्मण आले ते मस्त आशीर्वाद बली महाराजाले उरता तर ह्या वेळार तांगेले युद्ध करचे शक्य नाशिल्ले सो दुसरे कसल तरी एक रुपान ते राज्य तांगेले की काण घेवचे अशी एक हेतू दवरून हानी वामनदेव थंय आईल उरताची तर तांगेल प्रशंसा बरे कोर न्हू कडेरी तांणी तांकां सांगताची की म्हाका मेगेल पाय जे आसा ताजे अशी 3 स्टेप्स भूमी म्हाका तूं दान दिव येता म्हणून सांगता आता तांगेल रूप आमी पळयल्यार म्हळ्यार एक ड्वार्फ म्हळ्यार एक सानशे चडशे ब्राह्मणाल रूप उरता तांणी तांगेल 3 पाय अशी म्हळ्यार हे मेजिल्याक जाग कितलो जातले मस्त सान जाग म्हळ्यार बली महाराज जे आसा तांकां मस्त अशी आश्चर्य जाता की एक त्रिलोक सम्राट जावन हांव तांकां विचारत आसा तर कसल तरी बरे मागची सोड न्हू हानी खाली 3 स्टेप्स म्हगेले की मागतासाची म्हूण तांकां सांगताची की तुमी बरे विचार कोर न्हू सांगाची की म्हळ्यार ब्राह्मण म्हळ्यार एक ग्रहस्थ आसाची तर आज ना जाल्यार फाल्यां तुमगेले जीवन समचरितार्थ बरे चलचे खातीर कसं जाव का ताजे विचार कोर न्हू कसं जाव का त्या मागाची 3 म्हळ्यार इतले सान जमीन दिवचे म्हगेल म्हाका ते समदिसना अशी म्हणून जेन्ना तांणी सांगताची तेन्ना वामनदेव तांकां म्हणटाची की इतले एक मनशाक ताका जितले आवश्यकता उरता जितले नीड आसा तितले ताणें अर्जन करचे प्रयत्न करता आणि ताज्या वैरी म्हळ्यार कसले एक्सेस पोजेशन जे आसा ते बर न्ही आणि कितले मनशाक इंद्रिय तृप्तीक कितले दिल्यार म्हणजे जो इंद्रिय गो दास म्हणटात आमी इंद्रियाचे जे दास आसा असल लोकांक कितले दिल्यार कमी पडता तर इट इज नॉट गुड थिंग अशी म्हणून तांणी म्हणटाची म्हाका 3 स्टेप्स जे आसा लँड दॅट इज मोर दॅन सफिशियंट फॉर मी म्हाका तितले दिल्यार तुमी पुरो म्हूण तांणी म्हणटाचे तर हाजी एक लेसन आमकां आसा ते कडेन आमी डिस्कस करयता की एक्सेस पोजिशन जे आसा ते कितले म्हळ्यार इनसफिशियंट आमी डिस्कस केले पण कशी पनिशेबल आसा ते आमी कडेन डिस्कस करयता तर अशी 3 सांगले नंतर बली महाराज जे आसा तांणी मनान तूं म्हणटाची अडना बाबा तुमगेल जे इच्छा आसा हांव तितले दिवच्याक मनान तूं एक तांणी संकल्प करताची आणि कडेरी मुखार आमी पळयताच की जेन्ना तांणी तांगेल जे मनांतूल हे विचार व्यक्त करताची शुक्राचार्य जे आसा तांगेल गुरु तांणी मस्त तांकां एक मनांतू भंय दिसता आणि तांकां गोत्तुरता की हांगा आईल जे ब्राह्मण आसा बालक ते कोणे ना एक म्हळ्यार अशी रूप धारण करून प्रत्यक्ष विष्णू हांगा अवतरीत जालेलो आसा आणि तांगेल जे मनांतूल हे आसा हेतू जे आसा ते वरेक तांकां गोत्तुरता की 3 स्टेप्सान तूं 3 वरे न्ही दोनी स्टेप्सान तूं जे आसा कृष्ण वामनदेव जे आसा पूर्ण आमगेल जे कसं जग आसा म्हळ्यार हांगाचे स्वर्ग लोक पृथ्वी पाताळ लोक तिनी म्हळ्यार दोन्ही कवर करून घेतले तर तिसरे पाय खंय दवरचे हे तांकां म्हळ्यार एक गोत्तूर उरता सो तांणी सांगताची बली महाराजाक की कॉशन करताची की
तू जशी मनात विचार करत असा हे सामान्य ब्राह्मण नाही है विष्णू असा आणि तांगेल इंटरेस्ट कसं आस की म्हळ्यार देवी देवतांक तांगेल जे कसं राज्य तांगेल गेलेलं असा स्वर्ग लोकाचे ते तांका परत दिवचे खातीर तांणी हांगा आयल असाचे तुगेल्यागी हरण करून घेतले तर हे तू अशी कर नाका आणि अशी केल्यार मुखार तुगेल्यागी कसले धन उरशिना संपत्ती उरशिना आणि कडेर तू कशी तुगेल उदारनिर्वाह करतलो तर अशी एक तांका म्हळ्यार प्रश्न तांणी बली महाराजाक विचारताची आणि मुख्य म्हळ्यार हांगा आमी पळयत की तांणी बली महाराजा बद्दल चिंत करत आशिल्ले पण ताच्याकिंत चड चिंत तांका हे आशिल्ले की बली महाराजा लेगी कसले धन पुरा म्हळ्यार असुराले जे तांणी एक गुरु म्हण जावन आशिल्ले आता बली महाराज जर का तागेल बल सर्व संपले संपत्ती धन सर्व संपले राज्य गेल्यार कडेर मेगेल उदारनिर्वाह कशी जावतले गुरुचे जे एक पद आशिल्ले तांका जे कसले तांगेल उदारनिर्वाह जावचे आशिल्ले ते बरे पुरा बंद जातले हे व्हड भय आणि चिंता तांका मनांत आशिल्ली सो आम्ही मराठ्यांत म्हणटाची लेकी बोले सुने लागे म्हळ्यार कसं तरी मनांत एक उरता सांगचे एक उरता तशी बली महाराज जे आसा शुक्राचार्य बली महाराजाक सांगताचे आणि त्यावर एक सांगताचे की 2 स्टेप्सान तू तांणी पुरा जे विश्व जे आसा ते कव्हर करतले कडेरी तुका 3rd स्टेप तांका खंय जाग दिवचे ते तुगेल्यागी कसले उरशिना आणि अशी केल्यार तू जे वचन दिलेलं आसा ते वचन वर एक भंग जातले आणि अशी केल्यार म्हळ्यार तुका ताजे नेगेटिव्ह जे आसा रिझल्ट तुका मेळटले आणि ताजे खातीर ते सबस्टॅन्शिएट करचे खातीर तांणी वेदीक म्हळ्यार शास्त्रांत तुले हे वर एक सांगताची इंजंक्शन्स की आम्ही धन जे आसा ग्रहस्थ लोकांना तांणी म्हणटाची की आमगेले आशिल्ले आसा विंगविंगड एक पर्पज जे आसा आमगेले रेप्युटेशन म्हणा आमगेल स्वता मेंटेनन्स म्हणा आमगेल परिवाराल मेंटेनन्स म्हणा अशी 4-5 विषय तांणी सांगताची की तांतू तुम्ही डिस्ट्रीब्यूट करका आणि तुमगेल्याक जे आसा म्हळ्यार 100 तुले 20 रुपये जे आसा खर्च जाल्या नंतर तुम्ही सांगचे जाता की म्हगेले आता कसले ना तर अशी तुम्ही एक सांगका म्हणून तांणी म्हणटाची आणि हे वरे सांगताच की अशी शास्त्रांत बरयलं आसा की आमगेल उदारनिर्वाह म्हळ्यार बॉडीली मेंटेनन्स जे आसा ताजे खातीर तुम्ही खंयचे अशी जर का ते मेंटेन करच्याक कसले एक फाल चलयले रे इफ यू टेल द लाय देन दॅट इज नॉट सिन अशी म्हण वरेक सांगता तांणी तर हांगा आम्ही पळयत की एक स्मार्त ब्राह्मण जे शुक्राचार्य तांगेल एक विचार करची वृत्ती म्हणा पद्धत कसा आसा मनांतुले आणि एक वैष्णवाले कशी तांगेले विचार करचे कित्याक की म्हळ्यार बली महाराज जे आसा तांणी आम्ही पळयत की प्रल्हाद महाराजाले ग्रँडसन तांगेले विरोचन आणि आन जे आसा विरोचन तांगेले एक संपूर्ण डायनेस्टीन तू हे आशिल्ले की खंयचे ब्राह्मण तांगेल्याक आयल्यार कसले तांका मना प्रमाणे दान दिवचे एक पद्धती तांगेले हांतू आशिल्ले आणि बली महाराज जे आसा तांणी मस्त तांका हे आशिल्ले की जे मागील आसा ते आम्ही मनांतू एक पंत संकल्प केले नंतर ते पूर्ण करपाची आणि ताचे परिणाम कसले जावं आय हॅव टू डू दिस
अशी म्हणून त्यांनी एक मनांतू संकल्प केलेले तशी सांगताची आणि तांतू कडेरी त्यांनी हांगा आमकां प्रभुपादान जे उदाहरण दिलेलं आसा भागवतमांतू ही ददीची मुनी नाजाल्यार राजा शिबी जे आसा तांगेल उदाहरण दिलेलं आसा की तांणी तांगेल शरीर वर एक त्याग केले एक हायर पर्पजा खातीर तर हांगा एक गुरून तांकां जे कसले ऍडवाइस केलेले आसा ते ते आता ऐकूच ना अशी म्हणून तांणी मनांतू विचार करताची आणि कडेर सांगताची तांकां की आता तुम्ही म्हाका जे सांगल्या की हानी विष्णू आसा तर हांगा तांणी येवन म्हाका कसले एक आशीर्वाद दिवो नाजाल्यार म्हाका कसले एक शिक्षा पनिशमेंट दिवो ॲज एन एनिमी म्हळ्यार हांव म्हगेल जे राज्य आतां देवी देवताल राज्य हांव हरण केलेलं आसा ताजे खातीर हांव तांगेले एक शत्रू आसा तर दोन्ही तांणी कसले करची म्हाका आय एम ओके विथ इट सो अशी तांणी जे आसा मनान तूं विचार करताची तर हे विचार जे आसा हे विचार मस्त म्हळ्यार आमी म्हणटाची की दिस इज दी हायेस्ट लेवल ऑफ थिंकिंग एक बरे विचार जे आसा तर हे विचार अशी जे तांणी केलेले ताजे खातीर आमी आज म्हणटाची बली महाराजाल नांव जे आसा ते 12 महाजन्स जे आसा तांतू तांगेल नाव येता तशीच नवविधा भक्ती जी आसा तांतू वर एक आत्मनिवेदनम जे भक्तीच आमगेल अंग आसा ते अंग जे आसा ताजे वर एक उदाहरण दितना आमी जे आसा बली महाराजाल नाव विचार करताची तर हे जे आसा हे आमी अशी आमकां एक शिक्षा आसा म्हळ्यार एक लर्निंग आसा हांगा की कशी आमी आमगेल जीवन जीवनान तूं कशी विचार करता म्हणून आणि हे जेन्ना बली महाराजाल जे दृढ निश्चय आसा पळयल तांकां क्रोध येता आणि तांतू एक शाप दिताची की तुगेल अशें म्हणून सांगताची आणि ताजे नंतर आमी पळयत की जरी शाप मेळटा तरी सुद्दां तांगेले दृढ निश्चय जे आसा ते पूर्ण करचे खातीर बली महाराज जे आसा तांणी तांगेल पत्नी विंध्यावली हे दोगो लोक आमी जशी आतां पिक्चरान पळयताची कमंडलून तुलान उद्दाक घेवन संकल्प जे आसा केलेले की बाबा आमी तुमकां 3 स्टेप्स जे लँड तुम्ही सांगिल्ले ते दिवच्या तयार आसाचे म्हणून तर अशी एक स्वीट लास्ट टाइम जे आसा हांगा जाल्लो तर हातून आमी लेसन्स थोडशे कसं हे करचे म्हळ्यार की तूं आमगेल आईल ब्राह्मण जे आसाची बद्दल तांकां संतुश्ट करता कित्याक म्हळ्यार आमगेल जे वर्णाश्रम पद्धती आसा तांतू ब्राह्मण पयले काळांतू आमी तांकां पुरोहीत म्हणटा आशिल्ले पातपुरे म्हणटाची ते परहित म्हळ्यार दुसरे लोकाले हित पळयता लोक तांकां पुरोहीत म्हणटा आशिल्ले तांगेल कार्य आशिल्ले की स्वता कसले अशी धन कसले अर्जन करचे कसले उद्योग करचे हे सोड न्हू तांणी निरंतर जे आसा शास्त्राचे अध्ययन करून तांगेल जे कोण हे उरताची यजमान उरताची
तांगेल घरान तू कसले देव कार्य करचे, तांका मार्गदर्शन करचे, तांगेल संसारान तू कसले प्रॉब्लेम्स असल्यारी ताजे बद्दल तांका शास्त्र चक्षु तशी त्या दृष्टीन कसं करका कसं करच्याना हे ऍडवाइस करचे जे आसा कार्य, एक बरे व्हड कार्य जे आसा ब्राह्मण तांका दिलेलं आसा. आमीचे वर्णाश्रमान तू चार जे कसं वर्ण आसा ब्राह्मणाले तांणी म्हणटाची आमी अज्ञान जे आसा ते दूर करचे कार्य जे आसा ब्राह्मणाल आसा. क्षत्रियाल जे आसा ते अन्याय दूर करचे. कडेरी वैश्य जे आसाची तांणी अकाल दूर करचे, म्हणजे कसले खावचे पिवचे जे कसं म्हळ्यार वस्तू आसा अकाल कसले एक ड्रॉट फॅमिन कसले उरल्यारी असल वेळारी वैश्य लोक जे आसा ते तांणी प्रजा जे आसा लोकाले कसले तांकां पावोवचे कार्य. आणि शूद्र जे आसा तांणी आलस्य म्हळ्यार एक लेझीनेस जे आसा ते नश्ट करचे. अशी चार जे आसा वर्ण. तर आमकां जे ज्ञान जावपा शास्त्र ज्ञान ते ब्राह्मण जे आसाची तांणी दिताची. ताचे खातीर आनी देव वरे का कृष्ण वरे का आमी म्हणटाची नमो ब्रह्मण्य देवाय गो ब्राह्मण हिताय. ब्राह्मण जे आसा कृष्णाक मस्त प्रिय आसाचे. तर असल ब्राह्मणांक केन्ना आमी घरा कडेन आयिल तेन्ना कसले कार्य केले तांकां संतुष्ट करता. जशी आमी हांगा पळयताची की बली महाराज जे आसा तांणी प्रयत्न करत आसाची यज्ञस्थलीन तू आईल वामन देवाक संतुष्ट करचे. कडेरी हांतू जे वामनदेव जेन्ना तांकां 3 स्टेप्स लँड मागील कडेन बली महाराज बेगीन हसताची, म्हणजे तांकां एक मनान तू थोडेशे अहंकार उरता की हांव त्रिलोकपती आसून हो मगे लागी इतले कसले सानशे कसले तरी मागत आसा. चड कसले तरी मागतात आनी घर मागता नाजाल्यार घोडे हत्ती चॅरियट्स कसले भांगर गोल्ड वॉट एवर ही वॉन्ट्स. मुखार लग्न करचे असल्यार पत्नी नाल्यार विलेज म्हणा किंवा एक द्वीप खंयचे कसले जाव काशील ताणे मागका अशी म्हणून तांगेले एक हे आशिल्ले. तेन्ना वामनदेव जे आसा तांणी प्रिन्सिपल ऑफ सॅटिस्फॅक्शन आमी कशी संतुष्ट उरका एक मनशान खास तांतू ब्राह्मण आनी जे संन्यासी गण आसाची तांकां हे मस्त ऍप्लिकेबल आसा की तांणी कशी संतुष्ट उरका म्हणून ब्राह्मण. तर हे ईशावास्यम इदम सर्वम आमी श्लोका जे आसा ईशोपनिषदांतू फर्स्ट श्लोका तांतू बरयला आसा की एक मनशाल खंयचे जे कसं तागेल नीड आसा कोटा तागेल बरयला उरता तितले ते ताका मेळताचीच. ताजे खातीर ताणे कसले प्रयत्न करना जाल्यारीची ताका ते मेळता अशी म्हूण आसा. तशीच श्रीमद भागवतमांतू 4th कॅन्टो 31st चॅप्टर 19th श्लोका एक आसा. दयया सर्वभूतेषु संतुष्ट्या येन केन वा सर्वेंद्रिय उपशांत्या च तुष्यति आशु जनार्दन अशी म्हणून म्हणिल्लं आसा की 3 गोष्टी आमी 3 कसले कार्य करचे कसं करचे म्हळ्यार दयया सर्वभूतेषु जे सर्व लिव्हिंग एंटिटीज आसा जीवात्मा आसा त्या लोकांचेर दय करता. आणि दयेचे सर्वांतू दी हायेस्ट फॉर्म ऑफ दया जे आसा ते म्हळ्यार भगवत भक्तीच प्रचार करचे. आणि ताजे मुखावेल 2 अंग जे आसाची संतुष्ट्या येन केन वा. संतुष्ट म्हळ्यार संतुष्ट उरका कशी येन केन वा जे कसं म्हाका देवान दिलेलं आसा मेगेल नशिबांत आसा
ते प्राप्त करून आम्ही संतुष्ट उरका अशी म्हूण सांगिल आसा. आणि तशीची थर्ड अंग कसं म्हणारी सर्वेंद्रिय उपशांत्याच. आमकां कसले एक एक भौतीक जगांत उरले नंतर आमगेल इंद्रिय जे आसाची दे आर ऑलवेज हँकरिंग फॉर सम विषय, कसले वस्तू म्हणा विषय म्हणा ताजे खातीर हँकर करत उरताची. तर इंद्रियांक आम्ही शांत करता. ते तांकां मीन्स यू शूड नॉट अलाव देम फीड देम एनीथिंग. कित्याक की म्हळ्यार ते एक म्हणटाच न्ही उज्यान तूं तेल घाल्ले वारी तशी. सो इफ यू फीड द इंद्रियस मोर अँड मोर दे विल डिमांड मोर अँड मोर अशी म्हणटाची. सो सर्वेंद्रिय उपशांत आणि अशी जर हे तीन कार्य आम्ही जर आमगे मनुष्य जीवनात केल्यार तुष्यती आशु जनार्दन. आशु म्हळ्यार जे शिवजी नाव आसा आशुतोष म्हळ्यार जे बेगी प्रसन्न जाताचे. बेगी कोण प्रसन्न जाता? जनार्दन. तुष्यती आशु जनार्दन. ते अशी आमकां सांगिल आसा. सो दॅट प्रिन्सिपल हांगा आमी पळयताची की हे वामनदेव जे आसा तांणी सांगत आसाची की म्हाका 3 स्टेप्स इट इज मोर देन इनफ. म्हगेल जे नीड आसा, म्हगेल आवश्यकता, म्हगेल नीड इज ओनली 3 स्टेप्स. आय डोंट नीड एनीथिंग मोर. आणि आम्ही अशी वर एका पळयताची की नीड आणि ग्रीड हे दोन शब्द आसाची. तर नीड जे आसा ताजे खातीर आमी आमगेल जिवनांत प्रयास करचे. इट इज ओके, तांतू कसले चूक ना, आमी करका. पण ग्रीड उरच्या ना. बियॉन्ड द नीड इफ वी वॉन्ट टू पजेस समथिंग, कसले एक्सेसिव्ह आमी जे म्हणले पहिले स्लायडान तू एक्सेसिव्ह पोजेशन जे आसा इट इज पनिशेबल. कित्याक की म्हळ्यार हांगा सृष्टीन तू जे कसं प्रॉपर्टी आसा दॅट एव्हरीथिंग बिलोंग्स टू कृष्ण. तांणी जशी भगवद्गीतान तू म्हणटाची अहम सर्वस्य प्रभवो मत्तः सर्वं प्रवर्तते. कडेरी आम्ही म्हणटाची भोक्ताराम यज्ञ तपसाम सर्व लोक महेश्वरम. तर तशी एव्हरीथिंग बिलोंग्स टू कृष्णा और विष्णू. तर तांगेल जे धन आसा आमकां जरूर ना, ताची किंता चड आमी जर आमगेल्या दवरल्यार इट इज ए पनिशेबल ऑफेन्स. वी आर डिप्रायविंग दुसऱ्या लोकांक जे मेळचे आसा ईशावास्यम इदम सर्वम, तांगेल कोटा आमी काण घेताची. हांतू आमी पळोव येता की हिशोबनी नेक्टर ऑफ इन्स्ट्रक्शनांतू जे एक बरे चंद उदाहरण दिल्लें आसा की म्हळ्यार एक ग्रेन सॅक ऑफ ग्रेन्स, एक धान्य जे आसा भरील एक बॅग जर का रस्त्यार पडून उरल्यार यू कॅन से एक स्पॅरो म्हळ्यार एक चिमणी जी आसा ती येवन तिका जावका तितले खावन वता. एक गाय आयल्यार तिका जावका तितले ते खावन वता. पण एक मनशान पळयल्यार वॉट ही डज इज ही टेक्स अवे द एंटायर बॅग ऑफ ग्रेन. तो अशी पळयना की आज म्हगेल कितले जरूर रिक्वायरमेंट आसा तितले घेवका, बाकी लोकांक बरें मेळका अशी हे विचार लोकाल मनांतू उरना. सो दिस इज नॉट परमिटेड. आणि आम्ही म्हणटाची इंग्लिशान तू एक म्हण आसा की नेचर इज इनफ फॉर एव्हरीवन्स नीड बट नॉट इनफ फॉर वन्स ग्रीड. एक मनशाक कितलं ग्रीड जे आसा तागेल कितलं चड आसा ताचे आमी कल्पन करच्या जायना. ताचे खातीर एक उदाहरण आमी घेताची की एक मनशाक एक राजा तो तागेल राज्यांतू एक अशी अनाउन्स करता की तुम्ही तागेल राज्यांतू कितलं तुम्ही एक जागे वेल्यान स्टार्टिंग पॉइंटा वेल्यान तुम्ही कितलं धांवन एक जाग म्हळ्यार म्हणटाच न्ही अंटील वॉट एवर डिस्टन्स तुम्ही धांवल्या नंतर जितले जाग तुम्ही कॅप्चर केला धांवन तितलं लँड जे आसा तो राज म्हणटा हांव तुमकां दिवच्याक तयार आसा अशी अनाउन्स करताची. कडेर आमी पळयताची तांतू एक मनुश्य जो आसा तो
जितलं जाव का तितले एक पंता मेळ का म्हणून धांवन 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 अल्टिमेटली तागेल इतले धांवन हे जाता की ही कोलॅप्सेस आणि देह सोडता. म्हळ्यार देर वॉज नो सॅटिस्फॅक्शन. कितलं ताका जावक आशिल्लें तितलें लँड, अल्टिमेटली ताका लँड कितले मेळ्ळे? 6 फीट. हा, तागेलें शरीर जे आसा ताजे खातीर लागतशिल्ले मृत्यू नंतर दहन करच्याक जावक आशिल्लें 6 फीट लँड मेळ्ळें. सो ही वॉज नॉट सॅटिस्फाईड. ग्रीड वॉज टू मच. सो तशी हे करच्या ना. कडेरी तशीच ही प्रिन्सिपल ऑफ सॅटिस्फॅक्शनांत आमी पळयताची की काल जे आसा, आज ना फाल्यां आमकां आमगेल मृत्यू निश्चित आसा. तेन्ना आमकां म्हणटाची आमगेल्याक जे कसं धन आसा, आयदर वी हॅव टू शेअर इट विथ अदर्स ऑर यू हॅव टू लीव इट बिहाइंड. आमकां ते हांगा सोडून वचचे, आमी घेवन वचचे जायना. सो हे धन जे आसा हे हांगा सोडून वचका. आयदर यू शेअर इट, डोनेट कराची, नाजाल्यार मृत्यू नंतर सोडून वचका. मटेरियल वेल्थ, मनी और प्रॉपर्टी, वी कॅन नॉट टेक इट विथ अस. पण आम्ही कसं घेऊन वचचें जाता ते म्हळ्यार संपत्ती. एक संपत्ती कसल्याचे आमकां ब्लेसिंग्स जे मेळटाची ते आमी गोळ करता, नॉट कीपिंग द मनी इन अवर हँड. म्हळ्यार होर्ड कोन्न दवरचे. ताजे किंता एक पुण्यकर्म कोर न्हू, बरेची अकाम कर्म. सो देवाल कार्य धर्माचे रक्षण करचे खातीर आमी जर कार्य केले भगवंत देवाक प्लीज करच्याक, कृष्ण आनी विष्णू भक्तीन तू आमी तांगेल संतुष्टी ताजे खातीर जर का ते धन आमी स्पेंड केल्यार ताजी जे ब्लेसिंग्स आमकां मेळटाची, दॅट वी कॅन एक्युमुलेट. कितले जाव का तितले आमी ते संग्रह करचे जाता आमकां. आनेक करचे म्हळ्यार जे धन जे आसा आमी अर्न करचे आणि स्पेंड करचे, ते कित्याक? इट इज ओनली फॉर धर्म, प्रोटेक्शन ऑफ धर्म. आणि रूप गोस्वामी तांगेल एक उदाहरण आमकां दिलेलं आसा की पैसे आमी कशी खर्च करचे. धार्मिक पद्धतीनं धन गोळ करका, कसले अधार्मिक पद्धतीन चुकीच कसले मार्गान धन गोळ करच्या ना. आणि इफ वॉट एवर वी हॅव अर्न्ड, वी शूड स्पेंड इट फॉर कृष्णा's pleasure. तांतू हांगा दाखयला आसा. Rupa Goswami gives an example. How can we spend the money? 50% for the service of Krishna. 25% जे आसा आमी आमगेल स्वता खातीर दवरता आणि बाकीच 25% जे आसा ते फॅमिली मेंबर्स एंड रिलेटिव्स जे आसा तांगेल खातीर. अशी एक उदाहरण आमकां दिलेलं आसा आमगेले आचार्य जे आसा तांणी. तर हे मस्त महत्वपूर्ण आसा लर्निंग फ्रॉम दिस पास्ट टाइम. तशीच हांगा आमी पळयत की एक संस्कार जे आसा, बरे संस्कार एक चरणाक मेळ्ळ्यार मुखार तांगेल जीवन कशी धन्य जाता ते आमी पळोवंक शकता. की विरोचन म्हणा किंवा प्रल्हाद महाराज, तांणी कशी देवाल भक्ती केलेली, ब्राह्मणाल कशी तांणी सन्मान केलेले, तांकां संतुष्टी करणाक तांकां जे दान दिवचे, हे एक जे पद्धती आशिल्ले त्याची गुण जे आसाची आमी हांगा बली महाराज जे आसा तांगेल हांतू पळयताची जिवनांतू. अनेक म्हळ्यार हांगा जेन्ना शुक्राचार्य बली महाराजाक सांगताची की विष्णू आसा, तो घेवच्या आईल आसा तुगे लागीं, तेन्ना आमी अशी सांगिलास की म्हळ्यार बली महाराज जे आसा एक थोड वेळ अशी विचार करताची. इमिजिएटली तांणी कसले डिसिजन घेनाचे, एक विचार कोर न्हू.
ताजे नंतर तांणी शुक्राचार्याक जे कसं आसा ही गिव्स द आन्सर ऑर तागेल तांगेल जे कसं मन आसा ते तांणी सांगताची. तर हांगा एक आमी what lesson we learned is we should never react, we should respond. म्हळ्यार एक विचार कोर न्हू कसं करचें आसा ते करका, नॉट टू रिएक्ट. इम्पल्सिव्ह रिएक्शन जे उरता तेन्ना आमी देर इज अ पॉसिबिलिटी की आमी कसले तरी चुकीच डिसिजन घेवन कसले तरी चुकीच कार्य करचे जावचे शक्यता आसा. तशीच ही आमी जे शुक्राचार्य बली महाराजाक सांगताची की तू फाल्स उलो न्हू, यू टेल लाय टू बली वामनदेव that you do not have any wealth. दिव नका. म्हळ्यार दान दिवचे पहिले ओम शब्द जे आसा ताजे उच्चारण जालें ना जाल्यार देन वॉट एवर संकल्प तुम्ही केलेलो असल्यार त्या संकल्प इज नल अँड वॉइड. ताजे कसले अर्थ ना आणि ते असल संकल्प तुम्ही पूर्ण करना जाल्यारची तुमकां कसले पाप लागना अशी ताणी सांगिल्लें आसा. तर एकंदरीत आमी पळयल्यार बली महाराज जे आसा तांकां हे ही डजंट लायक दिस. तांणी तांगेल जे कसं चुकीचे ॲडवाइस दिलेलो आसा just because of the good samskaras of Prahlad Maharaj and Virochan. तांणी हे डिसिजन घेताची की आणि आमकां शिवरेख शास्त्रांत सांगिल्लें आसा की गुरु जर का आमकां कसले मार्गदर्शन करता आसा जे देवाल if it is going against the desire of Supreme Lord, then there is no fault in disobeying him. कसले तांगेल आयकना जाल्यार आमकां कसले प्रॉब्लेम ना. हे आमी पळोव येता की प्रल्हाद महाराज जे आसा तांणी वरेक षंड आणि अमर्क अशी तांकां जे गुरु आशिल्ले तांणी असुराल जे कसं शिक्षण दित आशिल्लें तांकां, he did not accept any of the teachings of Shanda and Amarka. तांणी जे आसा तांकां जे परमात्मा जे विदिन हिज हार्ट जे कसं गाईड करता आशिल्ले आनी नारद मुनीन जे कसं सांगिल्लें, he was simply going by those teachings. सो अशी गुरु जर का कोणे इवन इन द प्रेझेंट डे आमकां आत्ताच काळांत वरेक कोणे गुरु अशी कसले ॲडवाइस करता आसल्यार वी हॅव नो प्रॉब्लेम ऑर नो आमकां कसले पाप लागना तांतू असल गुरुक abandon करचे. म्हळ्यार यू कॅन जस्ट डिस्कार्ड सच गुरु. अँड लास्ट कसं आसा म्हळ्यार आमकां एक हे वरेक मनांत उरता की आमी देवाक कसं दिवचे, बिकॉज द लॉर्ड इज कॉज ऑफ ऑल कॉजेस. लक्ष्मीपती आसा तांणी, तर आमी तांकां कसं धन दिवचे कसं दिवचे ही इज आप काम. तांकां कसले डिझायर्स नाचे. ही इज बेसिकली हंग्री फॉर द लव अँड अफेक्शन. आमगेल जे भक्ताल जे आसा प्रेम जे आसा ताजे खातीर तांणी ही इज व्हेरी हंग्री. सो we should try our level best to do that through our devotional service. तर हे जे आसा हांतू लेसन्स आमकां आमी हे लीला जे आसा जालील हांतूल्यान शिकयता. अँड देन मुखार वरेक हे पास्ट टाइम आतां जेन्ना बली महाराज जेन्ना तांकां संकल्प केलेली दान दिताची ताजे नंतर आमी पळयताची की कशी तांणी 2 स्टेप्स हांतू एंटायर युनिवर्स ही कवर्स. 3rd स्टेप कडेर तांगेल ही सेज यू कीप इट ऑन माय हेड. पातालान तू कडेर मुखार जे आसा इट्स व्हेरी इंटरेस्टिंग पास्ट टाइम अँड स्वीट पास्ट टाइम. हांव हांगा म्हगेल जे प्रेझेंटेशन आसा एंड करता आणि तुमगेल कसले हांतू कमेंट्स आसा क्वेश्चन्स आसा तर तुम्ही विचार येता. आणि भागवत पुराण कोंकणी
तांतू मुरलीधर चरण प्रभू आणि सर्व भक्त जे तांकां म्हगेल मस्त मस्त धन्यवाद म्हाका सेव करचे एक अपॉर्च्युनिटी दिले बद्दल. हरे कृष्ण.